हांवें पयल्यान पयलीं लोकांक सांगलेलें तुमी पुलिसांचेर विश्वास दवरा, सरकाराचेर विश्वास दवरा. जे सुलेमानाचो फोटो घेवन भोंवताले तसो सुलेमान आपलो सोयरो आसलेल्यारको किंवा तेंचे पार्टीन येवपाचो आसलेल्यारको तांकां कळ्ळें की पुलिसांची कॅपेसिटी कितें ती. कारण ह्या सुलेमानाचेर केसीस रजिस्टर्ड करपी म्हाजे सरकार. सुलेमान हो फक्त गोंयांत न्ही, पुण्याक आसतलो, दिल्लीक आसतलो, अशा सगळी कडेन अशा पद्दतीचे सगळे वेगवेगळ्या पद्दतीचे जे आहा पळय न्ही ते तेणी केल्या. म्हणून ताका परत एकदां पुलिसांनी आमचे अरेस्ट केलो. केरळान अरेस्ट केलो. परत सांगता आयज न्ही, ताका अरेस्ट 2 दिसां पयलीं केला. पण आज ताका आमी गोंयांत हाडटा डिक्लेअर करूंक नाशिल्ले. पण आज ताका सगळें केल्या उपरांत थंयच्यो तेज्यो फॉर्मेलिटीज केरळ सरकारा कडेन उरलेले बी केरळ सरकारान कंप्लीट केल्या उपरांत आज हँडओवर केला. आज आमी डिक्लेअर केला. आज तो गोंयांत पावता. आनी म्हाका दिसता की जे सगळ्यांनी सरकाराच्या विरोधात जे जे कितें उलयल्लें पळय न्हू तें सगळें ओपन जातलें आनी सगळ्या लोकांक कळटलें एक्झॅक्टली म्हणजे सुलेमानान कशा पद्दतीन कोण कोण ताच्या वांगडा आसा आनी कित्याक ताका जशें कितें दाखयतालें की ताका सोडा म्हणूनच थोडे जाण भोंवले सारके फोटो बिटो घेवन भोंवंक लागले. तो व्हडलो हो जाल्ल्या सारको. म्हणून म्हाका दिसता अशा पद्दतीचे लोकांचे सुलेमानाक हांगा हाडल्या उपरांत ओपन जातलें. आत्ताच आयकतलो तेजो व्हिडियो कितें तरी आयला म्हणून म्हणजे कशे मिसयूज करतात वेगवेगळ्या पार्टीचे लिडर ते हेज्या वयल्यान कळ्ळें. ती कांय चिंता म्हणजे परत एकदां इन शॉर्ट गोंयकारांक भिवपाची गरज ना. असले जे चोर आनी जे लँड लुटारू आहा पळय न्ही हे केन्नाच सुटचे ना म्हाज्या कडल्यान. सर जेल बी वेगळी आसतली, लॉकअप बी आनीक परत सुटचो ना तो. तुजी चिंता करूं नाका.